आयज आमी करता मुगाच्यो गांठ्यो। हे पळय हांवें मूग फुगोवंक घातलेले ते आतां हांव शिजोवंक घालता। तेजे हांवें पयलूच कल्लां काडून दवरलेली, आतां ते बरे शिजयता। तितून हांव 4 हिरवे मिरसांगे चिरून घालता आनी तांकां बरे खतखत काडपा जाय, शिजपा जाय त्यो बऱ्यो शिजोवन घेता। तितून हांव कढीपत्ता घालता। मूग शिजता म्हणसर हांवें हेवटेन एक नाल्लाची सोय घेतल्या, हाफ चमचो हळदीचो पावडर घेतला, 2 चमचे गरम मसाला घेतला आनी इल्लीशी आमटाण घेतल्या। आतां हे सगळें हांव मिक्सरान घालून बारीक वांटून घेता। आतां हांवें तें मिक्सरान घातलां, तितून जाय तितलें उदक घेतलां। आतां तें वांटून घेता बरें बारीक। ही पळय हांवें मिरसांग वांटून घेतल्या बरी बारीक। हांगसर मूग शिजले पळय सारके। आतां तितून हांव मिरसांग घालता। हांवें मिरसांग मिक्स करून घेतली। आतां बरो खतखत काडटा। आतां तितून इल्लें गोड घालता आनी 1 चमचो मीठ। बरें धवळून घेता। बरें शिजोवन घेता आतां। सर मागीर तेल गरम जाता फोडणे खातीर। तितून हांव इल्लो हींग घालता, तितून हांव थोडी सांसवां घालता, हेंच जायना। अशें बरें शिजले म्हणटकीर तितून घालपाचें। तितून कोथमीर घालपाची। हे पळय जाले आमच्यो मुगा गांठी रेडी।